साश्टीच्या आंदोलकांनी निलेश काब्रालाक लायलो परतून, दर्यादेग आराखड्याक केलो विरोध, कुडचड्यां मेळ्ळो संमिश्र प्रतिसाद, दिवचलय नासलो नेट. भारतीय नागरिकांमदी समता हाडपात खासगी स्कुलां जाल्यात आडमेळी. मेगा सेसे पुरस्कार जैतवंत TM कृष्णन म्हणटा, भुरग्यांनी सरकारी विद्यालयांतल्यानच घेवचें शिक्षण. पोरूच्या मानान गोंयांत कांकराच्या केसीचो आंकडो जालो अर्दो, पूण तोंडाच्या कांकराच्याच केसींनी दिसून आयला उणाव. मात ब्रेस्ट, लंग्स आनी इंटेस्टिनल कांकराच्या दुयेंसांत दिसपट्टी जाता वाड. दक्षिण गोंयच्या फकत एका फुटबॉल क्लबाक दिल्यात 6 कोटी. आम आदमी पार्टीचो सणसणीत आरोप. एल्विस गोम्स विचारता, बाकीच्या क्लबांचेर अन्याय कित्याक? येवकार, हांव शिवेंद्र तारी. पळयात खबरो विस्तारान. पयलीं पेडणेकार, उपरांत काणकोणकार, मागीर आसोळणेकार, शिरोडकार आनी आतां दिवचलकार, मडगांवकार तशेंच सांगे आनी केपेच्या लोकांनी दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याक खर विरोध केलो. दिवचलचे घेतिल्ले जनसुनावणेक मोठ्या संख्येन हजेरी लावन लोकांनी आपली मतां मांडली. जाल्यार मडगांवकारांनी जनसुनावणी जावंकूच दिली ना. कुडचड्यार घेतिल्ले जनसुनावणेक संमिश्र प्रतिसाद मेळ्ळो. उपरांत पर्यावरण मंत्री निलेश काब्रालान मडगांवां जाल्ल्या बोवाळाचेर प्रतिक्रिया दिली. दर्यादेग वेवस्थापन आराखडो गोंयकारांच्या हिता आड आसा, देखून हो आराखडो चालीक लावपाक दिवचे ना अशें म्हणून मडगांवकारांनी शेनवारा जाल्ले जनसुनावणे वेळार ह्या आराखड्याक खर विरोध केलो. आपले म्हणणे मांडपाक आयिल्ल्या मंत्री निलेश काब्रालाक लोकांनी उलोवपाकच दिलो ना, देखून नाविलाजान ताका थंयच्यान वचचें पडलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनात जाल्ले जनसुनावणेक सुमार 2 ते 3 हजार लोक हजर आशिल्ले. आमची हे CRZ एरिया आसा ती आमचे पोट, आमचे सगळे गोंयकाराचे आमची गिरेस्ताय आमी सांबाळनासतना सोडपाना. कित्याक वी आर वेल अवेर that there are big interest, व्हडले कोल इंडस्ट्री, व्हडले 5 स्टार लॉबी जे आमचे दर्यादेगेर आमचे न्हंय आसा ते आपले करूंक सोदतात, गोंयकाराक निखळावन भायर मारूंक सोदतात. म्हणून आज गोंयकाराक सगळ्याक पळून आयला. सो आतां तुमी हे सोडून दियात. कित्याक काळखान नाशिल्ले आमी न्हिदून आणले जाल्यार तुमच्यान करूं जातालें, पूण आयज सगळे गोंयकारांक पळून आयला तुमचो प्लॅन. सो हो प्लॅन आतां तुमकां भायर मारूंक पडटलो. अरे इट इज सिम्पली अरोगन्स. इट्स अ शेम, टोटल शेम की ताका लोकांनी धांवडावन घातलो. I don't know why he is doing all this and why the officers are not guiding him, why they are not writing on the file. It's a simple matter. People's demand is so simple की CZMP जो आसा त्याच म्हणटा CZMP स्क्रॅप केला आनी परत धाडलो म्हणून. And despite saying all this, he is doing only arrogance, show of arrogance here. आतां कितें जालें फायनली? लॉस जाली ताका, हांगा धांवचें पडलें आनी लोकांनी उशो घालून धाडलो. So this is the people's power. I am sure that I don't know how the government functions. हो CZMP जो आसा, पर्यावरण जो आसा, कोस्टल इकॉलॉजी आसा ती राखपा खातीर हाडलेली आसा. तुम्ही फकत डेव्हलपमेंट हेजेर भरून न्हू, डेव्हलपमेंट रिस्ट्रिक्ट करपा खातीर हाडलेलें आसा दाखयता. सो आमी सरकाराक मागतात की घाई करचे न्हू. हे घाई आमकां अशें दिसता की तुका जे सागरमाला जे प्लॅन आसा, जे कोस्टल रोड जे करपा जाय, तुका रेल्वे नॅशनलायझेशन करपा, आख्खो कोल कॉरिडॉर जो करपा अशें आमकां दिसता. कुडचड्यार घेतिल्ले जनसुनावणेक संमिश्र प्रतिसाद मेळ्ळो. जनसुनावणेक गेल्ल्या कांय लोकांनी मंत्री निलेश काब्रालाचे म्हणणे आयकून घेतले, जाल्यार कांय लोकांनी सभाघरा भायर रावन आराखड्याक विरोध केलो. तो प्लॅन गेलो म्हणटा 2011 गेल्लो, पूण जी घरां आहाय 1940 30 1920 घरां ती प्लॅनार अजून कित्याक दिसना. NIO आनी DSLR घेवन हाय टायड लायन माग केल्ली. आज ती लायन खंय आसा? आज ती लायन बिल्डरांक गेल्या का हॉटेलरां पोटांक गेल्या, काय मिनिस्टरा पोटांक गेल्या, काय पॉलिटिशियनां पोटांक गेल्या? कितले पोट लायन माग करपाची? हावजीस वीच वर एक्झिस्टिंग फॉर द लास्ट 75 years डजंट सीन ऑन द प्लॅन. सो हें कसलें षडयंत्र रचलां? कोणा हें करपाक? आमकां बुडोवपाक? आमच्या विलेजीन more than 75% are fisher folks.
दुसऱ्या अरेंदेर आहा हे हूंय वयतले. दिवचलच्या झांटये महाविद्यालयात शेनवारा ही जनसुनावणी घेतली. पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल, थळावो आमदार तसेच सभापती राजेश पाटणेकर ह्या वेळार हाजीर आशिल्लो. पॉवर पॉयंट प्रेझेंटेशनाच्या माध्यमांतल्यान हो आराखडो लोकांमुखार मांडलो. उपरांत मंत्री निलेश काब्रालानय हे विशीं माहिती दिली. पळयात. जे स्टडी करपाक जाय आमी खंय तरी ताका बाबा हो आमकां असो जाय हो प्लॅन जर दिवपाक जाय तर कोणे करून दिवपाक पडलो आमकां करून दिवपाक पडलो. सो हो एक्सरसायज आतां आमी करता एनवायरमेंट डिपार्टमेंट करता गोंयच्या जनते खातीर स्टडी करपाक जाय आमी खंय तरी ताका बाबा हो आमकां असो जाय हो प्लॅन जर दिवपाक जाय तर कोणे करून दिवपाक पडलो आमकां करून दिवपाक पडलो. सो हो एक्सरसायज आतां आमी करता एनवायरमेंट डिपार्टमेंट करता गोंयच्या जनते खातीर आनी खंय हो आतां कितें सांगलां आमी तालुका वायज कितें आमी एनवायरमेंट प्लॅनान आसपाक जाय सांगलां. आमी खंय तरी प्लॅनान प्रेझेंटेशन करूना. कोणाक जर NCSMन प्लॅन केल्लो आसा तो पळोवपाक जाय तर तो हार्ड कॉपी आमी थंय दवरला तालुकाची म्हणजे बिचोली तालुकाची सगळे तालुकाचे न्ही. सो आज आमी कोणाक जाय तेणी पोवन पोवचें कोणाचे सर्वे नंबर कोणाची घरां तुमकां खबर आहा कितें आपणाच्या गांवांत आसा हें तुमकां खबर आहा कितें प्लॅनान चुकलां हें तुमकां खबर आसा हें सगळें तुमी बरोवन घेवपाक जाय. आतां 2 एक्सरसायज हांव करपाचो एज एनवायरमेंट मिनिस्टर. एक एक्सरसायज एज पर 2011 नोटिफिकेशन जें आसा ते 2011 नोटिफिकेशनाचेर आमी प्लॅन करून NCSMक दिले की हो गोंयचो प्लॅन आनी हेका तुमचो भाग जाय. जे विलेजीन हे जे लागता जे पंचायती लागता जे मुन्सिपालिटी लागता त्यांचो भाग जाय की तुम्ही येवन सांगपाक जाय हें कर. तेन्ना आमी विलेज वायज PPT करतले प्रेझेंटेशन. विलेज वायज आमी परतून तुमच्या विलेजी कडेन येतले परतून तुमचे मुन्सिपालिटी लागतले मुन्सिपालिटीन येतले खंयचे विलेजी लागतले तेन्ना परतून नोटिफिकेशन काडटले आमी. मडगावचे जनसुनावणे वेळार जाल्ल्या बोवाळाचेर मंत्री निलेश काब्रालान आपली प्रतिक्रिया उक्तायली. पयली आराखडो पळयात, कितें चुकीचें आसा तें दाखोवन दियात आनी ह्यो चुकी ते दुरुस्त करता आनी सुदारीत अहवाल परतो पंचायतीक धाडटा अशें मंत्री निलेश काब्राल म्हणटा. पळयात तो कितें म्हणटा तो. We want to finish it fast as possible. नाव दीस बोवाड इतलो करता पळय तितलो बोवाड जर कमी करून जाणां हाडून दिले न्ही इतलोच टायम सेव जाता. दॅट इज वाय ऑन माय ओनर्स हांवें हें प्लॅन पयलीं आमदाराच्या ऑफिसान दवरला. कोणाक जाय तेणें हार्ड कॉपी पळोवचें. विलेजानूय धाडलां सगळे विलेज पंचायत हे प्लॅन आसा आपणाच्या विलेजीचे मातशें वचून पळया मरे बोवाड कितें मारपाक येता यो आनी पळया आनी कितें चुकलां तें म्हाका बरोवन दिया मरे बाबा आमी करेक्ट करया. दिले जाल्यार आमी एज एनवायरमेंट डिपार्टमेंट बसतले आनी कितें चुकलां तें करेक्ट करतले आनी मागीर परतून तो करेक्टेड प्लॅन परतून पंचायतीन धाडटले. आनी कितें करूं तें हांव येयल्लो आसा की गोंय जें आमचें आहा सांबाळपाक आनी गोंयकारांक सांबाळपाक आनी ह्यो गोश्टी जर तुमी केल्यो आनी तुमी जर हेल्प केलें म्हाका जाल्यार ह्यो सगल्यो गोश्टी एकदांच काबार जातल्यो. नाल्यार परतून हे थोडे NGO येवन एक NGO करतलो तुका सपोर्ट करता म्हूण दाखयतलो दुसरो NGO वयतलो तेजे कंप्लेन घालतलो आनी मागीर तिसरो NGO येतलो सेटलमेंट करपाक येतलो. ही गोश्टी जाल्ल्यो आसा. ताका NGO हांव म्हणटा म्हणल्यार कित्याक बिकॉज गूड NGOs आर देर हू आर रियली सिन्सियर हू वॉन्ट टू सी गोवा पीपल प्लॅन बट बिकॉज दे कीप क्वायट दीज अदर एंटी सोशल NGOs गेट एडवांटेज. मडगावच्यान खबराकार रमेश नायक रावत, संदीप तुयेकार, सावर्डेच्यान प्रहर सावर्डेकार आणि दिवचलच्यान महेश गोवेकार. खाजगी शाळांनी एका थारावीक वर्गांतलेच भुरगे वतात आणि कांय वेळार थारावीक धर्मांतले बी. भारतांत समानतायेची मूल्यां रुजपाक जाय जाल्यार सगळ्या अर्थीक थरांतल्या आनी वेगवेगळ्या धर्माच्या आनी जातीच्या भुरग्यांनी सार्वजनीक शाळांनी एकाच वर्गात शिकपाक जाय. जाल्यारच स्वातंत्र्य म्हणल्यार कितें तें कळटलें आनी अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य अबाधीत उरतलें. मेगा सेसे तशेंच टाटा साहित्य पुरस्कार विजेतो TM कृष्णनान सांगलें. ज्येष्ठ नाटककार पुरोगामी विचारवंत गिरीश कर्नाडान नाटक साहित्य आनी संगीताक दिल्ल्या योगदानाचेर TM कृष्णन उलयतालो. दक्षिणायन अभियानान मडगांवच्या रवींद्र भवनात ताचें व्याख्यान दवरिल्लें. आयचे परिस्थितीत कलेक कसले तरेचे धोके आसात असो प्रस्न अभियानाचो अध्यक्ष आनी नामनेचो लेखक दामोदर मावज्यान विचारिल्लो. ताका ताणें आगळेच तरेन जाप दिली. पळयात. we missed is talking to the children and the younger people of this country. And I think that is something we have not really done in this country. And I think that is where our biggest failure is. I think private schooling is a big problem in this country. I'm a private school guy. I'll tell you why. Fundamentally, private schooling is a homogeneous place. All private schools have similar kind of people. Now they study 12 years over there.
then you expect them to understand what sharing and empathy and secularism is. How is that even possible? It's ridiculous. We built a society that will divide. We built a society that will only separate. But we expect all adults to do the opposite. This is just stupidity. I think if we could really do it, we should have a robust public education system where people of multiple castes, multiple genders, multiple religions are sitting in the same classroom from class 1 to class 12. So I think the answer actually lies in the public education system of this country, and I think that can make a dynamic change, and I think then us going back to a situation like today will be far-fetched. कर्नाडाच्या बरपात सदांच नाविन्य आसतालें. बरपांतल्यान प्रेक्षकांक विचार करपाक लायतालो. देखून लोकांनी ताका उखलून धरलो अशें TM कृष्णनान फुडें सांगलें. भाई मावजान गिरीश कर्नाडाचें सामाजीक भान अधोरेखीत केलें. I was wondering if democracy gives you freedom to choose your own chains. But now presently, under the present dispensation, my concern I'm expressing as a writer or an artist, I would say, I feel you have no more choice to choose your, even to choose your chains. You understand? So how much art is going to suffer in this present situation? So whether it was old notions that were being held or old stories that were being told, he brought them to his own time period in a fashion that was rarely done, with a kind of finesse that I think very few people had. And what was very good about him, he never gave you an answer. I really like, the most incredible thing about Girish is there was no conclusion. Yes, this is what happened, this is the result. No, I think that's again magic. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार. गोंयांतल्यो कांकराच्यो वाडट्यो केसी चिंतेचो विशय जावन रावला. पूण हालींचे सरकारी आंकडे सांगतात गोंयांत कांकरांचें प्रमाण उणें जायत चल्लां. पोरू परस अंदू अर्दें. शुक्रारा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन विधानसभेत दिल्ली ही जाप. गोवा कॅन्सर रजिस्ट्रींतल्यान हो आलेख मेळ्ळा. मुंबयच्या टाटा मेमोरियल हॉस्पिटला कडेन गोवा कॅन्सर रजिस्ट्री जोडिल्ली आसा. हो अहवाल सरकारी आनी खाजगी हॉस्पिटलांतलो. पूण 2015 सावन ते 2017 मेरेनची आंकडेवारी उपलब्ध ना. विश्वजीत राणेन दिल्लो हो तकटो. 961 केशी 2012तल्यो, 1081 केशी 2013तल्यो, जाल्यार 2014त हो आंकडो 712 इतलो देंवला. 2018त परत हो आंकडो 837चेर पावला आनी ह्या वर्सा जून मेरेनचो म्हणल्यार 6 म्हयन्यांचो अहवाल आसा 242 केसी. डिसेंबर मेरेन हो आंकडो 484 जावं येता. गोंयचो फामाद ऑन्कोलॉजी सर्जन दोतोर शेखर साळकार आनी गोवा कॅन्सर सोसायटीचो जोड सचिवा कडेन आमी उलयले. तांचे म्हणणे प्रमाण तोंडाच्या कॅन्सराचे केशींनी उणाव जाल्ल्यान उण्या कांकराच्या केशींची नोंद जाता. ते म्हणटात लंग्स, ब्रेस्ट आनी आंतड्या संबंदांतल्यो कांकराच्यो केशी अजून वाडत आसात. आल्सो जो डेटा सबमीट जाला म्हणजे असेंब्लीन वॉट एवर डेटा फॉर कॅन्सर इज गिवन ताचेर अशें पळयल्यार दिसता की कॅन्सर एक्चुअली इज डिक्लायनींग ऑन इन गोवा म्हण. दॅट्स वाय आय एम लिटल डावटफूल दॅट डेटा जो सारको आसा काय ना हो पयलीं स्टडी करून पळोवचो पडटा की एवरीथींग इज इन्क्लुडेड इन दॅट. कित्याक आमी जेन्ना पयलीं गोवा कॅन्सर रजिस्ट्री चालू केल्ली इन 2012 अँड 2012 इट वॉज 961 केसीस वेर देर. 2013 when we were the सारके पीक ऑफ आवर स्टडी जाल्ली तेन्ना इट वॉज 1081 1081 केसीस आशिल्ल्यो इन 2013. आतांचो जर हळू डेटा पळयत जाल्यार एक्चुअली दी हॅव कम डावन. दॅट मिन्स 2013 ज्यो केसी 1081 आशिल्ल्यो त्यो नाव इट हॅज डिक्रीज टू अरावंड आय वूड से लेस दॅन 1000. एवरी डिसीज फॉर दॅट मॅटर इज गोईंग टू रायज. फक्त कितें आहा आमचें I expect why this rise is not dramatic is because तोंडाचे कॅन्सर एक्चुअली कमी जाल्या आनी गोंयांत तंबाखू कमी जालो बिकॉज इन 1984 इट वॉज 30% पीपल वेर युजींग तंबाखू. टुडे ओनली 9% आर युजींग. अँड आय थिंक दॅट द ड्रॉप इन कॅन्सर वॉट वी सी इन गोवा इज बिकॉज द ओरल कॅविटी कॅन्सर रेट्स हॅव कम डावन. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. राष्ट्रीय खेळां सर्तीच्या आयोजनाक जाल्लो कळाव हो व्हडलो जोक आम आदमी पक्षान म्हटला. 2011 जावपाशिल्ली ही सर्त 2019 वर्स उजवाडलें तरी जायना.
फाटलीं 8 वर्सां तुमी केलें तरी कितें अशें पार्टी विचारता. तशेंच एका फुटबॉल क्लबाक 6 कोटी रुपया दिवपाच्या विशया वेल्यानूय तांणी सरकाराचेर फोग काडलो. पळयात. नोव्हेंबर म्हयन्यांत राष्ट्रीय खेळा सर्त जावपाक शकना अशें मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत सांगिल्लें. ते फाटभुंयेर आम आदमी पार्टीन शेनवारा पत्रकार परिशद घेवन सरकाराचे कार्यपद्दतीचेर बोट दवरलें. तशेंच दक्षिणेंतल्या एका क्लबाक खंयच्या आदाराचेर 6 कोटी रुपया दिले असो प्रस्नय आपाचो निमंत्रक एल्विस गोमसान विचारलो. फकत एका क्लबाक 6 कोटी रुपया दिवन बाकीच्या क्लबांचेर अन्याय कित्याक असोय ताचो प्रस्न. पूण जे ग्रांट्स दिता चड करून हांव फुटबॉलाचें सांगता. फुटबॉल जेन्ना मनोहर पर्रीकारान स्टेट स्पोर्ट्स म्हणून डिक्लेअर केलो आनी GFDC ते घडोवपी हांवूच, कित्याक म्हाकाच सांगलें घडोय म्हणून ते गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील. ताचो हेतू कितें आसलो आनी आज ते GFDC कितें जालें तें कोणाक खबर ना. बरे यंग भुरग्यांक तयार करून हे जे इकोसिस्टम आसा, जे क्लब्स आसा, जे बरे क्लब्स आसा, जावं स्पोर्टिंग, सालगांवकार, डेम्पो, चर्चिल हे व्हडले क्लब आसा आनी विलेज लेवल क्लब आसा, हांकां हे सगळे प्लेयर तयार करून गोंयचे इकोसिस्टम फुटबॉल इकोसिस्टमान घालपाचे आसले. एका क्लबाक 6 crores ग्रांट म्हणजे तो गव्हर्मेंटच चलयता असो जालो क्लब. आनी हांव सांगूंक सोदतां 6 crores दिल्या म्हणटा पळय तें परत फटींगपण. आनी नरेंद्र बात्रान जे तुमकां फटींग म्हटल्यार आय थिंक दॅट इज एप्रोप्रिएट वर्ड, कित्याक तुमी परत सप्रेशन केलां हातून. हो क्लब जो आसा चर्चिल ब्रदर्स आनी एकट्यान 6 crores जर घेतले, एडिशनल अमाउंट ताणें गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलांतल्यान जो घेतला तो तुमी डिक्लेअर करूंक ना. सो दॅट इज रनिंग इन टू मोर क्रोर्स. सेकंडली, जे गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंटान तयार केल्ले यंग भुरगे जे आसा आनी जो हेतू आसलो की सगळे इकोसिस्टमान डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाय म्हणून, त्या भुरग्यांक तुमी फक्त चर्चिल ब्रदर्स क्लबाकूच दिले. आनी यूथ डेव्हलपमेंट करनासतना ओनली दीस क्लब इज शोईंग की आपूण यूथ डेव्हलपमेंट करता आनी दॅट इज हाव आय एम एलिजिबल टू प्ले एट द नॅशनल लेवल म्हणून. हांव म्हणटा तुमकां जर दिवपाक जाय 60 कोटी दिया, पूण बाकीच्या क्लबांक कितें? यश फडतेन स्क्वॅश खेळात गोंयाचे तशेंच देशाचेंय नांव वयर काडलां. पूण अनुदान दितना असल्या प्रतिभावान खेळगड्यांचो विचार कित्याक जायना अशें एल्विस विचारता. देखून खंयच्या आदाराचेर तुमी अनुदान दितात ह्या प्रस्नाची जापय ताका अपेक्षीत आसा. सगळ्या मिडियाचेर येता, लोक म्हणटा यश फडते इज अ चॅम्पियन मटेरियल इन द स्क्वॉश स्पोर्ट्स. He is representing India. He has captained India at the junior level. Why he is denied? And तू आता insult करता ताका that his case is under consideration. So who is guiding you to keep his case under consideration? पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कामावेल्यान काडून उडयल्ल्या कामगारांक जे खण धनी परत कामार घेनात तांच्यो खणी बंद करतलो, पर्यावरण मंत्री निलेश काब्रालान सांगलें. दिवचले दर्यादेग वेवस्थापन आराखड्याचे जनसुनावणे वेळार दिवचलच्या खण पिडेस्तांनी मंत्र्याची भेट घेतली. ह्या वेळार मंत्र्यान तांकां आश्वासन दिलें. खणी सुरू जावच्यो हाचे खातीर सेगीतपणान केंद्रा कडेन फाटपुरवण करीत आसा अशें मंत्री काब्राल म्हणटा. मुख्यमंत्र्यान ह्या नादींच केंद्रीय मंत्र्यांची भेट घेवन ह्या विशयाचेर चर्चा केल्ली. ह्या सप्तकात आपयल्ले, पूण अधिवेशनाक लागून मुख्यमंत्री वचपाक शकना अशेंय ताणें सांगलें. कितें रे साहेब, पळय आतां सगळ्यो गोश्टी हांवूच करतलो म्हूण जावचो ना. हांव जाम जातलो, हांव पडटलो, कोणान हांव करतलो, म्हजे बायल भुरग्यांक हांव नांव जातलो. एक गोश्ट जाली. आतां CMन जबाबदारी घेतली न्ही, आमी CMाक कंटिन्यूस टच आसा. आतां परतून हे विका आपयल्लो आसा. CM वचूंक शकना, पूण हे विका म्हणजे येता ते विका ते परतून वचपाचें. कित्याक एक मिटींग जाली तुमकां सगळें खबर आसा. सो तो जोशी गेलो, ते चालू आसा. आतां कितें आहा, थोड्यो गोश्टी न्ही हेच NGO म्हणटा पळय, NGO हेणी आमकां त्रासान घातल्या. हांव आतां सांगता, हांव बिना उलोवपाक म्हाका कांय फरक पडना, म्हाज्या मनान कांय ना, उक्तें म्हणटा. हे जे NGO आसा पळय हेणी आमकां त्रासान घातल्या. आनी तेन्ना ह्यो गोश्टी जर ते गव्हर्मेंटान जर सारक्यो केल्ल्यो जाल्यार आज आमकां त्रास नासले. समजलो तुमी? आतां ह्यो गोश्टी जाल्या, आतां ताका सारकें करपाक जाय. दुसरी गोश्ट हांव ताणपणान आसा की मिनेरान परतून दिली, ते मिनेर जर तुमकां परतून घेना हांव बंद करतलो. हांवें डिसायड केला. समजलो तुमी? जे भुरगे येवपाक सोदता ते, सपोज हे मायनरी आसले, म्हजे मायनरी एग्जाम्पल म्हजी मायन आशिल्ली आनी तुमी 5 जाण म्हजे मायनरी कामां आशिल्ली. आनी आज तूं ह्या घरांत तुमकां घरांत हाडलें, कळ्ळें तुका? आतां तुमकां घरांत हाडलें घेवपाक जाय न्ही.
आता सरकाराचा मिस्टेक आसा हे आसा कोण आसा फाटले सरकार मिस्टेक जाली बंद पडली हांकां म्हाका मायनींग म्हजी काडली. आतां आमी प्रयत्न करता की हांकांच दिवपाक मायन म्हणजे म्हाकाच मायन दिवपाक गव्हर्मेंट प्रयत्न करता. तितूंत भितर तुमी काडलेले जर तुमकां पुतून घेना हांव येवन बंद करतलो. दिवचलच्यान खबराकार महेश कोवेकार. फोंड्या मार्केट इमारतीचे उक्तावण चवथी आदी जातले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उतर दिलां. विधानसभा अधिवेशनात दिल्ल्या उतरा प्रमाण शेनवारा फोंड्याचो आमदार रवी नायक, मंत्री मिलिंद नायक आनी हेर संबंधीत अधिकाऱ्यां बरोबर ह्या मार्केट प्रकल्पाची पळोवणी केली. ह्या इमारतीच्या पहिल्या टप्प्याचे काम पुराय जालां. चवथी आदींच दुकानांची पावणी जातली. दुसऱ्या टप्प्याचे काम ऑक्टोबरात सुरू जातले. त्याचबरोबर मुख्यमंत्र्यान भांगरा महोत्सवी प्रकल्पाची पळोवणी केली. जिसुडा, PDA आणि DMAचे अधिकाऱ्यांक ह्या प्रकल्पा खातीर गरजेचे हरकतना दाखले आणि परवानगी दिवपाचे आदेश दिले. हांवें ताका ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस प्रॉमीस केल्लें की आज येता आनी सगळी इन्स्ट्रक्शन्स आहा ती दिता म्हणून. सो अकॉर्डिंग टू दॅट द फेज 1 आनी फेज 2. फेज 1 प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्लो आसा. थोडेशे 2 गजाली डिपेंड आसा. एक म्हणजे ताका ऑक्युपन्सी दिवपाची उरलेली पिडीन ती तेजेर ऑलरेडी दिता म्हटल्यार. सो दॅट ताका म्युन्सिपाल्टीन आतां 2 कामां करपाक जाय. DMA आमची ती मुळे DMA एप्रुवल दितली. मंडे DMA एप्रुवल दितली. ताज्या उपरांत तांच्यांनी 2 कामां. एक हेजो मायनर रिपेर्स आनी मायनर मेंटेनन्स हाजो टेंडर ऑलरेडी तांकां काड म्हटला आनी अलॉटमेंट ऑफ द शॉप्स हेजो वेगळो टेंडर हो काड म्हटला. दोनूय टेंडर आनी कामां कंप्लीट करून अलॉटमेंट आमच्या अंदाजा प्रमाणे 1.5 म्हयन्या भितर कंप्लीट जावपाक जाय आनी ताज्या प्रमाणे सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिलां. सगळे जाण त्या प्रमाणे काम करतले. फेज 2 ह्या बिल्डिंगेचो फेज 2 जो आसा इट इज अगेन अरावंड अप्रॉक्सिमेटली 1.5 crores तेजे इन्स्ट्रक्शन दिलां. म्हणजे केन्ना तरी ऑक्टोबर किंवा नोव्हेंबर म्हयन्यात फेज 2चें काम जें आसा हें सुरू जातलें. उरता उरलो गोल्डन जुबलीच्या अंतर्गत तांच्यांनी घेतलेलो मार्केट कॉम्प्लेक्स तोय तांच्यांनी सांगला तो वयता आसतना आमी तोय पळयतले. तोय प्रोजेक्ट कंप्लीट करपा खातीर ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिली. 4 मेरेन शॉपां ओपन करपाची हांवें ऑलरेडी सांगलां. म्युन्सिपाल्टीन इनिशिएटीव्ह घेवपाक जाय. तो पर्यंत जावंक शकता. ही इमारत 2012त पुराय जाल्ली पण अजून मेरेन उक्तावणा वेळेर तशीच उरल्या. सरकारी कामां आडावन उरपाचो विशय आयलो तेन्ना मुख्यमंत्र्यान राजकारणां करूं नाकात अशें सांगलें. ताचेर रवी नायकान प्रतिक्रिया दिली. पळयात रवी नायक कितें म्हणटा तो. म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टीन आपल्या मदलें राजकारण मातशें कमी करपाक जाय. लोकल गव्हर्मेंटानूच राजकारण चड जाता आनी ताकाच लागून डेव्हलपमेंट सगळें उरता. हें उरपाक कारणूय तेच आसता. हांव सांगता कितें जालें हे फंड्स हांवें हाडले. आतां सोंपयता न्ही. नो तूं मागीर सोंपय. तुका आनी खंय उलोवपा आसा. फंड्स हाडले सगळें जालें. फावंडेशन हांवें घातलो. म्हाका तें फावंडेशन हें फाटलो आतां सुदिनान मोडून आपणाला घालून आपूण फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. परतून घेवया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. नव्या वाड्यावेल्या हावसिंग बोर्ड कॉलनीत रावपी लोकां कडेन आजुनूय घरांची कायदेशीर मालकी ना. अशें आसलें तरी गृहनिर्माण मंत्री मॉविन गुदिनोन घरांचो कायदेशीर मालकी हक्क दिवपाचें आश्वासन ह्या लोकांक दिलें. वास्कोच्या न्यू वाड्यावेल्या हावसिंग बोर्ड कॉलनींतल्या घरांची पळोवणी केल्या उपरांत पत्रकारा कडेन उलयतना मंत्री मॉविन गुदिनोन हे विशीं म्हायती दिली. This is going to be truly slum improvement totally, and whatever amenities that are lacking, whether it is toilets, whether it is water line reaching that place, sewage line reaching that place, all that will be looked into. I think more than 500 houses in this one area itself at New Wada needs resolution. No house is going to be demolished, that is what I want to say. But wherever road widening is required, wherever a corridor is required for putting electrical cable, sewage line, as well as for free flow of drainage water, or that particular earmarked area will have to be freehold. वास्कोच्यान खबराकार हिरू महाले. गोंयान आतां खंयच्याच वाठारांत जमिनींतल्यान सरकारी परवानगे बगर उदक काडपाक वा विकपाक मेळचें ना. उदका स्रोत विभागान तशें म्हटलां. उदका स्रोत विभागाचे परवानगे बगर उदक काडटल्याक ख्यास्त दितले अशें मुखेल अभियंतो S.T. नाडकर्णीन सांगलें. Goa Groundwater Regulation Act is in vogue today. It is in force. So anybody goes against that, this is a cognizable offence.
all the wells or groundwater structures in the state should be registered, because whole Goa is notified as a scheduled area. And anybody requiring permission, drilling a bore well or sinking a small well or digging a well requires permission. Whenever we get complaints, we act on that positively and try to nab that whoever does. We are the only state which is, I think, regulating it in the right perspective. Yeah, groundwater. And in Goa's condition is much better than what it is in North India. Basically in Goa, our utilization is only 37%. In North India, you'll find that drawals of groundwater are more than 140, 180% also. We are collecting more than 4 crores revenue per year only on this groundwater extraction in the state. Coastal side of Goa, we find similar concerns. Seawater has regularly intruded into coastal areas, impacting available groundwater. During the last decade, huge amounts of water have been removed from the ground by unmonitored development activities. This continuous withdrawal of groundwater near the sea is making the zone of dispersion displacement increase day by day, which can lead to contamination of drinking water and severe health diseases. Under the Jal Shakti Abhiyan, 5 urban local bodies in South Goa have been identified as water states to be covered under this initiative. Government is planning to introduce water conservation fee for industry and residential complex. शाळांच्या नेतृत्वाविशीची राज्य पावण्यावेली परिषद जुलयाचे 31 तारखेर जातली. पोन्न्या गोयच्या सेंट जोझफ वाज स्पिरिच्युअल सेंटरान ही परिषद जातली. हे 2 दिसांचे परिषदेचे उक्तावण मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंताच्या हस्तुकी जातले. योग्य समन्वयाच्या माध्यमांतल्यान सरकारी आणि अनुदानित शाळांक एकठांय हाडप हो हे परिषदेचो मुखेल उद्देश. गोयचे सगळे हेडमास्टरांनी एकत्र येवचे, एकत्र रावचे, and there should be some sharing of the new things that we do in our schools. म्हणजे एकामेका कडल्यान कांय गजाली शिकपाक मेळचे हो एक तेजो फाटलो आनी एक उद्देश. म्हणजे रेजिडेन्शियल जे करपा फाटलो उद्देश आशिल्लो की सगळे हेडमास्टरांनी एकत्र येवचे अँड वर्किंग इन कोलॅबोरेशन. प्रत्येक भुरगो शिकचो आनी प्रत्येक स्कूल बरें जावचें अशा प्रकारचो एम घेवन हे सगळें येदो मोठो कॉन्फरन्स आमी आत्ता तो हातीन घेतलेलो आसा. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.